ओके वेल गोंयकारांदो हांव आसा मारगांव टू केपें रोडाक आनी केपें रोडाचेर ह्या वक्तार हिंगा उबो आसा हांव कित्याक एक्झॅक्टली एक रिडल कितें आहा ती सांगपाक तुमकां. फाटल्या दिसांनी आमी तुमकां एक बोर्ड दाखयल्लो एश करून गेल्या तेश करून गेल्या आसा तुमी तयार काय म्हणून आनी एक्झॅक्टली हो बोर्ड कितें काय म्हणून तेजो दुसरो म्हणटा पळय तो तेजो आन्सर म्हणटा पळय तो ह्या बोर्डार आसा पळय तुमी हो बोर्ड पळोवंक शकता. बेजिकली FC गोवाची फर्स्ट मॅच फाल्यां आसा पळय ती 17 सप्टेंबर मारगांव फातोर्डा स्टेडियमाचेर FC गोवा वर्सीस जमशेदपूर आनी थिंगा वयर बरयलेलो आसा पळय पळोवंक शकता तुमी. एश करून गेल्यार तेश करून गेल्यार सगळे रस्ते फातोर्डा पावतले. बेजिकली calling every Goan for the football match for the first ISL League match of FC Goa versus Jamshedpur FC. थिंगा वयर बरयलेलें पळोवंक शकता तुमी. एश करून गेल्यार तेश करून गेल्यार सगळे रस्ते फातोर्डा पावतले. सो एक्झॅक्टली रिडल आशिल्ले म्हणटा पळय ते FC गोवाच्या फुटबॉल मॅचीक पयल्या मॅचीक आपोवपाक सगळे गोंयकारांक FC गोवा फॅन्सांक. आनी हो बोर्ड पळयत जाल्यार हिंगा सद्याक मारगांव टू केपें रोडाचेर मारलेलो आसा आनी थिंगा दाखयलेलो आसा 17 किलोमिटर फातोर्डा. अशी हो त्या सायडीच्यान पडोंक जाय आसलेलो मारगांव दाखयता आसतना हो ह्या सायडीच्यान दाखयलेलो आसा.